म्हज्या मोगाच्या न्हू एक फावटी तिगी भयणी म्हाका मेळोंक आयल्यो. एकाच कुटुंबाच्यो तिगी भयणी म्हाका मेळोंक आयल्यो आनी तांच्या कुटुंबांत कितें कश्ट आसात, शांती ना, समाधान ना, झगडे, लढाई, जाग्या विशयांत तक्रार, भावा बहिणी मध्ये राग, दुस्मानकाय, हे सगळें घेवन म्हजे सशें येयली. आनी उलयता उलयता ती बहीण म्हणाली, वय फादर म्हजो घोव बेबदो घोव पियेतालो आनी म्हाका दोस्तालो, देखून तो जीव आसतना हांवें ताका कांय मोग दाखोवंक ना, मात्र न्ही एका बायलेन एका घोवाचो कसो मोग करीत तसो मोग करूंक ना, मात्र ताका हांव बेल्ट शेल्लें घालताली, 2 दिसांचे 3 दिसांचे पयलेंचे बेल्ट शेल्लें घालतली, जाय जाल्यार खा नाजाल्यार मोर म्हणटली. आतां तो मेला, मेल्ल्या उपरांत म्हाका सूख ना फादर, तो मेल्ल्या उपरांत म्हाका सूख ना. तशेंच म्हज्या देराची बायल मोसराळी, ताका पळयतना म्हाका जायना फादर. अशें घोवा विशयांत, देराच्या बायले विशयांत आनी कुटुंबाच्या हेरा सान्या विशयांत ती उलोवनूच गेली. आनी सगळें उलोवन जाताना निमाणें ती म्हणाली, फादर म्हाका शांती ना फादर, म्हाका समाधान ना फादर, हांवें कितले मागणें केल्यार देव आयकना फादर, कुर्तींत केसी आसात फादर, आवय म्हजी अंतुळणार आसा फादर, कित्याक फादर देव म्हजेर आशीर्वाद घालिना म्हणून म्हाका विचारता. हांवें सांगलें त्या भयणीक, भयणी तुजें मन नितळना, भयणी तुजें काळीज नितळना, भयणी तुजें जिवीतच नितळना, तर देवान कशें तुका आशीर्वाद दिवचो. पयलें तुज्या मनांत, काळजांत, कुडींत, आत्म्यांत तूं नितळ जा आनी पळय अजापां, विटमितां, असर्यां, मागण्याचो फळ आनी कितें तूं मागताय कशें तुका मेळटा पळय म्हणून हांवें ताका सांगलें. देखून भावा भयणीनो, आज तूं आनी हांव आमी पवित्र जाल्या शिवाय, नितळ जाल्या शिवाय, आमी भाग्यवंत जाल्या शिवाय आमकां देवाचो आदार करपाक मेळना. देवाचे उतार आमकां सांगता थेसलोनिकेरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत, आनी हांव आस्वार 5 आनी ओळ 23, 1 Thessalonians chapter 5 verse 23, आमी कशें आसा जे म्हणून देवाचे उतार सांगता. आनी केदाळा देवाचें येणें आमचें थंय जाता, केदाळा जेजू आमच्या थंय येवन मनांत काळजांत कुडींत बिडार करता म्हणलें देवाचे उतार सांगता. 1 Thessalonians chapter 5 verse 23, ऐका. समाधान दिता तो देव, समाधान दिता तो देव तुमकां सर्व वाटांनी पवित्र करूं, तुमकां सर्व वाटांनी पवित्र करूं, सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार, सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या म्हणजे सोडवंदराच्या येण्या वेळार ताणें तुमच्या थंय येवन मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत येवन बिडार करच्या वेळार तुम्ही सगळेच प्राण म्हणजे तुमचो प्राण म्हणजे जीव, आत्म तुमचो आत्म आणि कूड आणि तुमची कूड निर्दोषी सांभाळलेली असो. परत्यान ऐका, चित देऊन ऐका. समाधान दिता तो देव, समाधान तुका जाय, शांती तुका जाय, समाधान दिता तो देव तुमकां सर्व वाटांनी पवित्र करूं. तुम्ही सर्व वाटांनी पवित्र जाल्याशिवाय समाधान आमकां ना, शांती आमकां ना. देखून समाधान दिवचो तो देव पयलें तुमकां सर्व वाटांनी पवित्र करूं, सोम्यान जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार, आनी जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तो येवंक तयार जाताना, तो येवन तुका स्वागत करूंक स्वीकार करूंक तयार जाताना तुम्ही सगळेच, तुम्ही हांगासले आमी हर एकली सगळेच म्हळ्यार प्राण आत्म, तुमचो प्राण म्हणजे जीव, तुमचो आत्म आणि तुमची कूड निर्दोषी सांभाळली, निर्दोषी म्हळ्यार दोष नसलेली सांभाळलेली असो.
देखून भाव भयणीनो, जेन्ना तुजो आत्मो नितळ जाता, जेन्ना तुजी कूड नितळ जाता, जेन्ना तुजो जीव या प्राण नितळ जाता, समाधान तुजे थंय येवन बिडार करता. जेजू तुजे थंय येवन बिडार करता. हांव आसा म्हणलो देव तुजे थंय येवन बिडार करता. देखून आज आमी सर वाटांनी पवित्र जायचे. सर वाटांनी कुडींत, मनांत, काळजांत, आत्म्यांत, जिवांत आनी आमच्या आत्म्यांत आमी पवित्र जायचे. ना तर देवाचो आदार आमकां ना, देवाची कृपा आमकां ना, विजमितां, आश्चर्यां आनी बरेपण, भलायकी आमकां मेळना. कित्याक तुवें आनी हांवें देवा बरी जाल्ल्या करीत, देवा सवय एकवटलेल्या करीत, ह्या देवाच्या सारक्याचे आनी सुरपाचे जावन जियेलेल्या करीत आमकां देवाचो आदार ना. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 1:20-6 कितें म्हणटा ऐका. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 1:20-6 म्हणजे जेनेसिस चॅप्टर 1:26. तुवें आनी हांवें देवा बरी जावचें म्हळ्यार कितें म्हळें? देवाचें उतारच आमकां सांगता ऐका. आणि देवान म्हळें आमच्याच रुपाचो, आमच्याच रुपाचो आणि आमच्याच सारक्याचो, आणि आमच्याच सारक्याचो मनशाक आमी करूया. मनशाक आमी करूया. ऐकलें की पत्त्यान वास तितलेंच वास. देवान म्हळें, आणि देवान म्हळें आमच्याच रुपाचो, आमच्याच रुपाचो आणि आमच्याच सारक्याचो, आणि आमच्याच सारक्याचो मनशाक आमी करूया. मनशाक आमी करूया. देखून मनशाक देवान आमच्याच सारक्याचो आणि आमच्याच रुपाचो म्हणून केला. देखून देवाचे सारखे आनी स्वरूप आमी जोडलेल्या करीत, देवा बरी आवानी तू आमी जालेल्या करीत देव आमचे थंय येवन बिडार करिना. आनी देवाची एक सारखें कितें जावन आसा म्हळ्यार आज हांव तुमकां दाखोवन दिता. लेवी शास्त्रांत अवस्वर 19 आनी ओळ 2 आमकां सांगता. लेविटिकस चॅप्टर 19:2 देवाचें एक सारखें. कित्याक देवान तुका आनी म्हाका आमकां ताच्या सारक्या सोर आसला, ताच्या सुरपाय सोर आसला जाल्यार लेवी शास्त्र अवस्वर 19 आनी ओळ 2 लेविटिकस चॅप्टर 19:2 देव कितें जावन आसा, देवाचें सारखें कितें म्हणलें एगडी ऐका. त्या दळा तूं आनी हांव ताजे बरी जावचें म्हळ्यार कितें तुका आनी म्हाका आमकां समजतलें. ऐका. इस्रायेलीतांच्या सगळे सभेकडे उलोवन तांकां अशें. इस्रायल म्हळ्यार देवाची परजा, विंचून काडलेली परजा, देवान आपणयलेली परजा. देखून म्हज्या परजे लागीं, इस्रायलिता लागीं उलोवन त्या सगळ्या सभेक अशें सांग म्हणटा देव मोइजेक. आनी पवित्र जाया, पवित्र जाया. कित्याक हांव सरेस्पोर तुमचो देव पवित्र. पळय न्ही गे, पवित्र जाया. कित्याक हांव तुमचो देव, तुमचो रचणार हांव पवित्र. कशें आवय बापाय आपल्या भुरग्यांक सांगतात तुमी बरी जाया, कशी तुमची आवय बापाय बरी. आनी कोणी सांगतात भुरग्यांक पळय तुज्या आवयक पळय, तुज्या बापायक पळय, तुज्या आज्याक पळय, तुज्या आजयेक पळय, कितली बरी, तांचे बरी जाया म्हणून दुसरी हेरां भुरग्यांक सांगिल्लेलें आसा. तशेंच आमचो सर्गीचो बाप कितें म्हणटा, पवित्र जाया. कित्याक हांव तुमचो देव सरस्पर देव पवित्र. देखून भावां भयणीनो, आज हांव आनी तूं आमी देवा बरी पवित्र जाल्या शिवाय, नितळ जालेल्या शिवाय आमी देवाची येवंकी सकना, देवा तावन कितें आपणावंकी, ह्या देवाचो आदार आनी आशिर्वाद जोडूंकी सकना. कित्याक देवाचे उतारास कितल्या गुंडायन तुमकां व्हरता पळया. निर्गमनाच्या बुकांत, बुक ऑफ एक्झोडस, निर्गमनाचो बूक अवस्वर 3 आनी ओळ 1-5 पर्यंत ऐका. बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 3:1-5. निर्गमनाच्या बुकांत अवस्वर 3 ओळ 1-5 मोइजे आपल्या मावाचे म्हणजे जेत्रेचे कितें बोकरे घेवन, बोकरांचो हिंड घेवन येता. होरेब पर्वता लागीं येता आनी थंयसर तो हिंड सकला, ते पर्वता सकला सोडून पर्वता वयर वेताना ताका कितें पळोवंक मेळटा आनी कितें आयकोंक मेळटा एगडी ऐका. देवाचें उतर आमकां सांगता. एक्झोडस चॅप्टर 3:1-5. मोइजे आपल्या मावा जेत्रोचो मिदियानाच्या याजकाचो बकरो हिंड राखतलो. मोइजे इजिप्तांत फोडून दावरलो. मोइजे मिदियान म्हणल्यार गांवां पावता. थंय जेत्रे म्हणल्यार एका ताच्या याजकाच्या दुवेच्या मोगार पडटा, ताजे लागीं काजार जाता. देखून जेत्रेचो तो जावय जाता आनी जेत्रेचो हिंड, बकऱ्यांचो हिंड सांबाळूंक जेत्रे ताका सोडून दिता. आनी तो बकऱ्यांचो हिंड सांबाळून आसतना कितें जाता ऐका.
एक दीस तो आपलो हिंड आरणे उतरून वरून गेलो. एक दीस मोइजे तो बकऱ्यांचो हिंड कान घेवन आराण्ये उतरोन वता आणि तो होरेबा लागीं म्हणजे देवाच्या पर्वता लागीं आयलो. होरेबा लागीं, होरेब पर्वता लागीं म्हणजे देवाच्या पर्वताक लागीं येता. आणि थंय सरेस्पराचो दूत जळत्या उज्या रुपार एका जिलकुटामध्ये ताका होरेब पर्वतार मैजेक एका जळच्या जलकुटा रुपार या बोल्या रुपार सरस्पराचो दूत ताका दिश्टीक पडला. आणि जिलकुट जळतले पूण ते लासनातले. उजो उजो सगळें बोलें उलपंत आसा पूण लासना गोबर जायना ते पळोवन आसलो तो. ते ताणें देखलें आनी मोइजेन म्हळें जिलकुट कित्याक लासना? जिलकुट उजो दिसता म्हाका, हे विचित्र पूण कित्याक तें जळना? हे विचित्र दृश्य हांवें लागीं वचोन पळोवंक जाय. हांवें लागीं वचोन पळोवंक जाय. पळय सुद्दां ताका दिसता उजो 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 जिलकुट दिसता ताका. फ्लेम्स म्हणटा आमी, फ्लेम्स ऑफ फायर, उज्याची जिलकुटां दिसतात. पूण तें बोलें या जिलकुटें गोबर जायना. कित्याक? हे विचित्र हांवें पळयलें म्हणून लागीं येताना देव कितें म्हणटा आयका. मोइजे तें पळोवन लागीं सरतलो. तें सरेस्परान पळयलें आनी जिलकुटामध्ये ताणें ताका उलो केलो. मोइजे थंय देवाक लागीं सरताना पळया भाव भयणीनो, ते जिलकूट पळोवच्या आशेन लागीं सरताना जिलकुट्या मोद्या तावन देवान ताका उलो मारलो आनी म्हळें मोइजे मोइजे मोइजे. मोइजेन जाप दिली. आनी मोइजेन जाप दिली, आपले हांव हांगा आसा. कोणाक? म्हाका पळयताय? तो म्हणटा म्हाका पळयताय? हांव हांगा आसा, आपल्या हांगा आसा. देवान ताका म्हळें हांगा लागीं सरनाका, हांगा लागीं सरनाका, तुज्या पांयांचो वांडो काड. म्हाका लागीं सरनाका, तुज्या पांयांचो वांडो काड. पांयांचो वांडो काड म्हणल्यार अर्थ कितें? पांयांच्या वांडाक कितें आसता? पांयांच्या वांडाक कितें आसता? आमच्या रितीन मंदिरांत आराधनेच्या कोपेलाक भितर येताना हांवें तें बोर्ड घाल्लें, तुमचो वांडो खाण तुमी भितर या म्हणून. वांडो काण भितर या. कित्याक? तूं उबो आसाय तो जागो पवित्र. तूं उबो आसाय तो जागो पवित्र. तुजे मेळे कान घेवन तूं म्हाका लागीं सरनाका. देखून आमचे मेळे कान घेवन आमी देवाक लागीं सरूंक जायना. पळया न्ही भाव भयणीनो, तूं उबो आसाय तो जागो पवित्र. देखून तूं लागीं सरनाका, तुज्या पांयांचो वांडो काड. वाणांक लागले ते मेळे हांगासर ह्या पवित्र जाग्यार येवचे नाका. खंयसर देव आसा तो जागो पवित्र. आनी जर तर तुमी तो जागो पवित्र थंय तुका देव आसा म्हूण चिंतून गेल्यार तो थंयसर तुका देवाची वळख जावची ना. पूण खंयसर देव आसा न्ही जाय की तो जागो पवित्र. देव आसा जाल्यार खंयसर देवाचें हें न्ही. कोण थंय देव आसा तो मनीस पवित्र. कोण थंय देव बिडार करता तो मनीस पवित्र भाग्यवंत. देखूनच संतां भक्तां सवय देव बिडार करनासलो म्हणून, मरिये थंय बिडार करनासलो, जेजू थंय बिडार करनासलो म्हणून आमी पातयेवन तांकां भाग्यवंत म्हणटा, या पवित्र म्हणटा. देखून भाव भयण तुजे आनी म्हजे आमचे मेळ्ळें कान घेवन आमी देवा सरशी आयल्यार आमकां देवाची कांयच कृपा लाभना. देवाचें उदाहरण सांगता. मातेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 5:8 ऐका. कोण देवातून आधार जोडटलीं, कोण देवाक पळयतलीं, कोण देवाचें दर्शन जोडटलीं, थंय बरोवन घाला मातेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 5:8. मॅथ्यू चॅप्टर 5:8 देवाचें उदाहरण सांगता. एकडी ऐका. नितळ मनाची कितली भागी, नितळ मनाची कितली भागी. देव तांकां पळोवंक मेळटलो, देव तांकां पळोवंक मेळटलो. नितळ मनाची भागी, देव तांकां पळोवंक मेळटलो. म्हज्या एका कांतारान तुमी आयकतात न्ही, म्हजे थंय जिये पवित्र आत्म्या, म्हजे थंय जिये पवित्र आत्म्या, सदां काळजिये
देवाच्या आत्म्या सदा काळजीये, देवाच्या आत्म्या मुझे तैंजिये, मुझे तैंजिये, मुझे तैंजिये. केदाळा देव तुझे ते मुझे ते आमचे ते येता. जेन्ना तुझे मौन, तुझे काळीज, तुझी कूड, तुझी चिंतना, तुझी उतरां, तुझी भोगणां, सगळ्यां तुझे सर्वस्व, सगळ्यां तुझे जिवीत नितळ आसा, निर्मळ आसा, भगवंत आसा, पवित्र आसा. त्या दळा देव तुझे ते येवन बिडार करता. देखूनच त्या कंतरांत आमी आयकता, मौन मुझे नितळ कर, चिंताप मुझे निर्मळ कर, मौन मुझे नितळ कर, चिंताप मुझे निर्मळ कर, काळीज मुझे कालते कर, जीवित मुझे बोळे कर, काळीज मुझे कालते कर, जीवित मुझे बोळे कर, काळीज मुझे कालते कर, जीवित मुझे बोळे कर, मुझे तैंजिये. तुझे मौन नितळ जाल्ल्या वेळार, तुझे काळीज नितळ जाल्ल्या वेळार, तुझी कूड नितळ जाल्ल्या वेळार, तूं चिंतनांनी, शब्दांनी, भोगणांनी नितळ जाल्ल्या वेळार देवाचें येणे, देवाचें बिडार तुझे थंय जाता. देखून नजो कितें बरयलां पत्त्यान वाच बाये. नितळ मनाची कितली भागी, नितळ मनाची कितली भागी, देव तांकां पळोवंक मेळटलो, देव तांकां पळोवंक मेळटलो. देखून त्या भयणीक हांवें सांगलें, तुका शांती ना म्हणटाय, समाधान ना म्हणटाय, घरा लढाय झगडे इराराय म्हणटाय, कोर्टीन केस घाल्या म्हणटाय, आनी की आस्तीचो वांटो मेळो ना म्हणटाय, आवयक हुशार ना म्हणटाय. हांवें सांगलें, बाये भयणी पयलें नितळ जा. चिंता सांगलें हांवें, तुका पळयतनाच कळटा तुज्या मतीन शांती ना, समाधान ना, तूं रेस्टलेस, तुज्या तोंडारच कळटा, तुझ्या दोळ्यांनीच कळटा राग, हगे, मसर, जिद्द, पारीकपण, कुसाडाय. कालच एका म्हाका बहिणीचे फोन आयले आनी म्हणाले, फादर अशें जालें फादर, आनी अशें जालें, आनी म्हाका अशें जालें, कश्ट इतलें जाल्यार म्हाका कश्ट दिलें, दख दिलें म्हणून त्या पुलिसा लागीं सांगतना, तुका पळयतनाच कळटा बाये, तुवें सांगचें कितें म्हणलें म्हाका समजता म्हणालो खंय. आनी तो पुलीस म्हणालो खंय, आमकां पुलिसांक आमकां कोणें सांगायचें म्हणना, तुमी उलयतना तुमकां पळयतनाच तुमी सच सांगतात गे, फोट सांगतात गे, तुमी जाल्लें उलयतात गे या जायनातलें उलयतात, तुमकां पळयतनाच कळटा म्हणालो खंय. एका मनशा कळायचें जाल्यार भाव भयणीनो पळय न्ही. देखून हांवें हाज्या पयल्यान तुमकां सांगलां, मोहितजे की देवा सशीन वेचा पयलें तो कसो आसलो, आनी देवा तावन देवाक मेळून फाटी येताना कसो आसलो. आमी वाचता निर्गमनाच्या बुकांत, एक्झोडस निर्गमनाचो बूक, हांव वर्सवर 34 आनी वळू 29, म्हणजे बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 34 वर्स 29. पळया कितें म्हणटा आयका. एक्झोडस 34 वर्स 29. मोइजे होरे पर्वतार वेताना आनी थंय वचून देवा लागीं उलोवन देवाक भेटोवन फाटी येताना ताजे थंय जाल्ली बदलावणी पटी पळया, आयका. मोइजे सोल्ल्या शासनाच्यो फळयो, मोइजे सोल्ल्या शासनाच्यो फळयो हातीक घेवन सिनाई पर्वतावयलो, हातीक घेवन सिनाई पर्वतावयलो सकला देंवताना, सकला देंवताना सरेस्पराकडे उलयल्ले वरवीं, सर्वेस्परा लागीं उलयल्ल्या वरवीं ताच्या मुखामळाची कात, ताच्या मुखामळाची कात परजळतली, परजळतली. म्हणून तो नेणा आसलो, तो नेणा आसलो पूण हेरांक दिसताले. तुजे थंय देव बिडार करता या ना, तुजे थंय पवित्र आत्मा बिडार करता या ना, तुजें मन पळयतना, तुजें तोंड पळयतनाच कळटा. नेणट्या भुरग्यां पळया, ल्हान ल्हान नेणट्या भुरग्यां पळया, तांच्या तोंडार परजळ कितें, हांसो कितें, प्रकाश कितें. कित्याक तांची मनां नितळ, तांची काळजां नितळ, तांची चिंताप नितळ, तांची भोगणां नितळ, तांचें सगळें जिवीत नितळ. ना राग, हगे या मसोर या जिद्द या पारीकपण कुसाडाय
ना गर्व या अहंकार, ना स्वार्थ, ना हांव मुझे म्हाका म्हणलें चिंता. देखून तांचे मन नितळ, देखून तांच्या तोंडार केदाळे परजळ प्रकाश संतोष. देखून तांकां आमी आंज म्हणटा. देखून जेजून म्हळें काल नेणट्या भुरग्यां बरी जाल्ल्या करी तुमी सर्गीच्या राजरिगानान म्हणलो अर्थ तो. देखून भावा भयणीन हांगा आसल्यार तुमकां हांव सांगता, तुमचे कडेन आस्त आसूं पुरो, तुमी शिकल्या जावं पुरो, तुमचे कडेन पदवी आसूं पुरो, तुमचे कडेन व्हडल्यो व्हडल्यो एस्टेट आसूं पुरो, तुमचे कडेन व्हडली व्हडली वाहन आसूं पुरो, तुमचे कडेन भांगर खंय किलो किलो आसूं पुरो, या तुमच्या घरांनी व्हडले कितें म्हणटात आदल्यांचे पुराय गद्दे म्हणटा आमी, सिंहासन आसूं पुरो, कांय प्रयोजन ना. ते तुका आनी म्हाका आमकां सर्गाक व्हरिना. तुजी आस्त बदीक, तुजी गिरेस्तकाय, तुजो दूड भांगार, तुझे शिकाप, तुज्यो पदव्यो डिग्रियो तुका सर्गाक व्हरिना, तुका देवा सरशी हाडिना. हांव तुमकां सांगता, हांव गोंयांत आशिल्लो, काल आयल्या मात्र आमी पाटी ते रेतेर दिवन. आनी ते रेतेर जाल्ल्या उपरांत म्हाका एका घरा मागण्याक आपयलें. देखून तो आनीकलो मागण्या स्वभाव म्हाका आपोवन व्हरता. वेतानाच आमच्या मुखल्यान एक व्हडली BMW X6 70 लाखांची गाडी येतली. आनी म्हाका आपोवन व्हर स्वभाव म्हणालो, फादर ही गाडी कोणाची गुत्तागी? ती एका पाल्यान्या देवाच्या सेवकाची म्हणालो. पाल्यान्या एका देवाच्या सेवकाची म्हणालो. आणि ताचे मोल 70 लाख म्हणालो. BMW X6 6 सिलिंडर. आणि सांगूनच गेलो. म्हाका एकच पटी एक व्हडले सवाल उदेले, आणि ते सवाल तुमकां उदेताले खंडीत. देवाक लागीं सच्चे म्हळ्यार संवसारी रितीन आमी गिरेस्त जावचे न्ही. सर्गीचे रितीन आमी गिरेस्त जावचे, सर्गीची देणी आपणावची, ती गिरेस्त काय. जितलो तूं नितळ जाताय, जितली तूं पवित्र जाता, तितली सर्गीची देणी तूं जोडटाय. सर्गींत हांव आनी कसली देणी येतात हांवें तुमकां सांगलां. सर्गींत हांव येता जिविताची जर, सर्वांक दिता जेजू जिविताची जर. जितलो तूं नितळ जाताय, पवित्र जाता, घेवन जाताय, देवाक लागीं सरताय, वाळोवन येता. सर्गींत हांव कुरपेची जर, मोगाची जर, देण्याची जर, जानवाची जर, झैर बोळ आनी कितें सोरितीची शांती समाधान आनी कितें तुका विस्नार देणी देवन येतात. तस परजळ आमी पळयता मैज्जते. नितळ जालो, देवाचे उतार आयकून तो नितळ जालो. आमी कशें नितळ जाता, आमी कशें देवाक लागीं सरता, दीस वेता वेताना आमी कशें परजळटा तुमकां बेगीन दाखोवन दिता, देवाच्या उतरां मुखार दाखोवन दिता. देखूनच नितळ मनाची बागी देवाक ती देखतली. देखून मन नितळ करा भावा बहिणीनो. हेरांक तुजे वयर राग आसूं न्ही, मोसर आसूं न्ही, ती आसूं न्ही, तूं दवरी नाका, तुका नाका. कित्याक तुवें देवाक लागीं सरूंक जाय, तुवें देवाक आपणावंक जाय. तुजें मन नितळ कर. आणि जर तर तुम्ही नितळ जातात भाव बहिणीनो, आमी आमच्या जिवितांत अजापा पळयतले. आमी वाचता जोशुएच्या बुकांत आवास्वर 3 आणि वळ 5 हे घडी ऐका. जोशुएचो बुक, जोशुआ चॅप्टर 3 वर्स 5. जोशुएच्या बुकांत देवाचे उतार आमकां सांगता, कित्याक तूं इतले मागल्या रे देव दिना, कित्याक तुज्या जिवितांत अजापांक घडानात. जायती जाण येवन म्हणटात, कितले बडे आयलो फादर रेतेरेक, तुम्ही सांगलें देखून हांव आयलो फादर. पावाना, हांवें सांगलें म्हणून येनाकात. हांगा येवन नितळ जाल्या शिवाय, पवित्र जाल्या शिवाय अजापान जायना म्हणटात. जोशुएच्या बुकांत आवास्वर 3 आणि वळ 5 ऐका. आणि फुडें उलोवन जोशुआन म्हळें, तुमकांच तुमी पवित्र करा, तुमकांच तुमी पवित्र करा, कित्याक फाल्यां सरेस्पोर तुमच्या मदें अजापां करतलो. फाल्यां सरेस्पोर देव तुमचे मदें अजापां करतलो. देवचे उतार सांगता, कित्याक अजापां जायना, कित्याक तूं आनी की काम मेळना जावं पुरो.
पर रेते देताना इकली बहीण आयली आनी म्हणाली फादर खाजार जावन इतली वर्सां जालीं फादर आमकां पूण आनीक भुरग्याचें देणे ना रेतीर जाल्या मात्र थंय हॉल भरुल्लें BM हॉलांत ही बहीण येता आनी म्हणटा आमकां खाजार जावन कितली 12 वर्सां जाल्यार आमकां आनीक भुरग्यांचें देणे मेळोना फादर आमी कितल्याच तकले हात दवरताना इतलें सांगलें तुमकां दोगांयकी आनी देवा मदें व्हडलो एक कितें आसा 5 वर आसा 2 वरां आड रावला तो कितें म्हण पयलें जाणा जाया कित्याक भुरगीं सरस्वतीचें देणे म्हणलें शिकोवन तुमी आयकल्या म्हजी भुरग्यांचें देणें देवा तावन येता मनशा तावन न्ही देखून हांवें सांगलें ताका त्या भयणीक ना एक व्हडलो ब्लॉक पागोर तुमच्या म्हळ्यार तुज्या आनी गोवाच्या जिवितांत आसलो तो तुमकां आनी देवाक आड रावला तो काडल्या शिवाय जायना तूं आयलाय रे तरेक पूण तुज्या मुखांतरी तुज्या गोवा मुखांतरी कितें देवाक आड रावलां कित्याक तें देणें तुमकां मेळना पयलें सोदून काडा म्हळें देखून तो कितें बरयलां पोतून वाच जोशुआच्या बुकांत आवस्वर 3:5 तुमकांच तुमी न्ही पवित्र करा तुमकांच तुमी पयलें पवित्र करा कित्याक फाल्यां सरेस्पर तुमच्या मदें अजापां करतलो देखूनच आमच्या 5 दिसांच्या रेतीरेंत सगळ्यांक केदाळ हळू जातलें केदाळां पेकोनी मेळटली केदाळां तांकां पलकी मेळटली जाणात कितें तुमी हांव कशें मांडून हाडटलो देवाचो उतार दिवन पयलो दीस दुसरो दीस तिसरो दीस 4थ्या दिसा तुमकां सुटावें बरें कुमसार जावंक अवकाश करून दितलो कुमसार जाल्ल्या उपरांत आनी कितेंय चिंतना रुपार भोगना रुपार तुमच्या जिवितांत आवयच्या गर्भांत तुमकां दवरलेल्या घडयेतावन त्या दीस पर्यंत त्या घडये पर्यंत कितें जाल्लें सगळें तुमकां भितरली पेकोनी इनर हिलिंगांत तें सगळें भायर काडटलो ते सगळें तुमकां सगळें समजून भायर काडलेल्या उपरांत तुमकां कळनासतना खंयची वायट सकत दुश्ट सकत खोटी सकत तुमचें तें आसली जाल्यार शुक्रारच्या सकाळी डेलिव्हरन्स म्हणजे संपूर्ण सुटका सोडवण वायट सक्तेतावन वायट खोट्या आत्म्यांतावन आनी ताज्या उपरांत सक्कट धांवन येतली हळू जातलें कूड नितळ जाल्या तुमसारांत सगळीं फातकां उसारन जीव नितळ जाला भितरली पेकोनी जावन सगळें नितळ जालां जेजूक समर्पण दिवन आनी निमाणे आत्मोय नितळ जाला खोट्या आत्म्याचो प्रभाव सकत सगळी तुमच्या तावन भायर काडन तुमकां कुडींत मोतींत आनी आत्म्यान 5 दिसां उपरांत धोबीन तयार करून दवरलेल्या बरें करून धुवन इस्त्री घालून तुमकां दिवंक तयार करून दवरलेल्या बरें तुमकां तयार करतलो आनी कितले जाण धांवन येताले साक्ष दिताले ह्या जागांनी साक्ष दिल्या दर म्हयन्यानी साक्ष दिल्या कितलो हळू जालो हांव 7 आनी 8 वर्सांचो एकलो येजक ताणें म्हणलीं उतरां Father Jerry, today I am feeling as though I am in the air, flying in the air, म्हणालो. आज म्हाका अशें भोगता की एका सुकण्या बरी हांव वाऱ्यांत उबोन आसा म्हणालो एकलो येजाक. एक खुद्द म्हाकाच जाला 1995 सप्टेंबरच्या 21 तारखेर सप्टेंबरच्या 21 म्हाकाय जाल्लें बरें सुटावें कुमसार जाल्ल्या उपरांत बरें इनर हिलिंग जाल्ल्या उपरांत डेलिव्हरन्स जाल्ल्या उपरांत जेन्ना एनॉयंटींग आयलें म्हाका जाल्लें इतलें हळू आज पर्यंत तेंचो हळू हळूच आसा म्हाका जड ना मोळा कसलो दी दर हालो दी या आवर येवन दी सुनामी येवन दी आनी कितले हे जणू पाद्र करून दीत हांव जड जावंक ना हळूच आसा. देखून म्हळें भाव भयणीनो तुम्ही आज सरस्परा लागीं सरा नितळ जा तुमचें मन नितळ दवरा उलयता हेरां उलयतात उलोवन तांकां उलोवन दे तुमी उलयनाका हेरांक आसा राग हगे मसजिद पारीपण कुसाडे तुमकां नाका काळजांत कोणाय विरोध नाका वटपण ल्हानपण कांय नाका अहंकार गर्व कांय नाका हळू दवरा कुडी ती हें जाय तें जाय हें जाय तें जाय म्हणून आशा दवर नाका हळू जाता खंय वचोंक केन्नाय आनी त्या दाळा तुमकां मागोवंक सलीस जाता देवाचें उतार वाचूंक सलीस जाता कालच मागण्याक आयलो एकलो भाव तो म्हणालो 5 दीस रितीर कर मागीर आमच्या मागण्याक आयलो विनवणीच्या मागण्या तो म्हणटा फादर 1 मिनीट मेळोंक जाय जायत मेळ कितें जालें फादर म्हाका मागण्या सुरू करतना जांब येतात म्हाका देवाचें उतार उक्तें करतना जांब येतात सांगता मागी आमोरी करया म्हणटा म्हाका जांबा येतात पळया केदाळा जर तर हांव सांगता सारकें सांगता तूं आनी हांव आमी नितळ ना जाल्यार आमी मागणें सुरू करतना आमकां जांबा येतात
कोण मोनान काळजान कुडी जातना नितळ आसा तो मागण्या बसताना परत जळटा. कितले वेळ मागल्यारी वरां पळोवची गरज ना, हेने तेने पळोवची गरज ना, पाटींक घुवन पळोवची गरज ना, कोण आयला कोण गेला कोण उठता कोण वेता म्हणलें पळोवची गरज ना. वेळ गेल्लोच कळना. देखून आज तुम्ही नितळ जाया आणि फाल्यां तुम्ही अजापान देखतल्यात. देखून भाव भयणीनो, एक फावटी नितळ जाल्ल्या उपरांत देवाच्या उतरा प्रमाणे नितळच रावा. अजापा वयर अजापा जाऊनच आसतात. लेख दवरूंक जायना. देखून साबारदानी सांगलें आसा, फक्त तुम्ही हर एका शिकवणेन नवे नवे दाखले दितात. ते दाखले येवनूच आसात. हे थोडी मुझे कॉपी करतात, रिपीट करतात. ते बरें दिसना. तांकां हांवें सांगचें कॉपी करनाकात. कित्याक तुजे जावन येजे, तुज्या अनुभव जावन येजे, तुज्या आनी तूं देवाक मेळटना तुज्या आनी देवा मध्ये जाल्ल्या संभाशणांत जावन येजे. ऑप्शन ते खालीच जाता उमाळा जाय. देखून हें केदाळ करता, आज तुम्ही नितळ जायात आनी फाल्यां तुम्ही अजापान देखतल्यात. लेवी शास्त्र आमी पळयता. आवस्वर 20 आनी ओळ 20 आनी 6 आनी 20 आनी 7 कितें म्हणटा ऐका. लेवी शास्त्र आवस्वर 20 ओळ 20 आनी 6 आनी 20 आनी 7. लेविटिकस चॅप्टर 20 वर्सेस 26 and 27. देव कितें म्हणटा ऐका. लेविटिकस, तुम्ही म्हाका पवित्र जावंक जाय. तुम्ही म्हाका पवित्र जावंक जाय कित्याक हांव सरेस्पर पवित्र. बळ्यान गे म्हज्या पक्षान तुवें आसाचे जाल्यार तुम्ही पवित्र जावंक जाय. आनी तुम्ही म्हजेच जावचे खातीर, तुम्ही मुजीस जावचे खातीर हांव तुमकां ह्या सर लोकां मदलें काडून वेगळें करतलो. देखून भाव भयणीनो, आमी देवाच्या पक्षांत आसा तर रितीर जाल्ल्या उपरांत वचून मेळ्या मनशां सांगाता, या बुरश्यां सांगाता, कोट्यां सांगाता, देवाक वळखां नातलेल्या सांगाता, देवाची केळकुळां करतल्या सांगाता, मागणे रजार कोण पळय हें कितें म्हणून आजच्या मनशां सांगाता आमी बरसोंक नजो. जाऊ दे तुजो तूं भाव बरसा नाका. कित्याक देवान तुका विंगड केला. परतून वाच बाय, परतून वाच. तुम्ही म्हाका पवित्र जावंक जाय. ऐका देवाचे उतात हांगा आसले हर एकल्या देव म्हणटात तुवें म्हाका पवित्र जावंक जाय. कित्याक हांव सरेस्पर पवित्र. हांव सरस्पर देव पवित्र आनी तुम्ही मुजींच जावचे खातीर हांव तुमकां ह्या सर लोकां मदलें काडून वेगळें करतलो. हांव वेगळें करतलो. लोकां मदलें काडून वेगळो करतलो. देखून सगळो संसार आसा भाव भयणीन आमच्या भोंवतणी. जायते फावटी हर फावटी आमी भायर भितर वतना हेंच म्हज्या मतीक येता. समी ह्या संवसारांत इतलो हारीनी लोक आसा. जाना सागरा म्हणटा आमी. लोकांचो सगळो दर्योत म्हण येत. एकलो पयले हिंदू आसलो भाव देवाचे उतार ऐकून सबारपटी म्हजी रितीर करणं ताका हांवेंच बाबतीन देवन आज एका कातोलीक चलये लागीं तो काजार जावन ताच्या भुरग्यांक क्रिस्तांव भावार्थांत वोट करणं. तो पयले आसलो श्रीनाथ म्हणून, आतां जाला केविन जोसेफ म्हणून. तो आज हेंच म्हजे लागीं उलयता, फादर ह्या लोकांक केदाळा बाचावी मेळची, ह्या लोकांक कोणें सुटका दिवची. इतलो लोक नासता नेंगी फादर. आज जेजूची वळख तांकां कोणें दिल्या. खऱ्या निजा देवाची वळख तांकां कोण दिता फादर. पयले तो ताच्या 30 वर्सांच्या प्रायापर्यंत तो हिंदू जावन आसलो. आज तो उलयता आनी ऑफिसान तो सांगता वेळ मेळ्ळ्या वेळार तो कित्याक जेजू तें तुका जिवेत आसा, कित्याक तुवें देवाच्या पक्षान आसा जाय, कशें तुवें नितळ जाय. देवाचे उतार तो ऑफिसांत आसलेल्या दुसऱ्यांक दिता. आनी त्या ते ऑफिसांतले म्हणटात खंय अशें सांगल्यार कोण पाती येना. अशें आमकां विवारसून सांगल्यार कोण पाती येना. या भावान सांगले जेजून तुज्या खातीर म्हज्या खातीर आमच्या फातकां खातीर रगत वरयला, तुका आनी म्हाका ताणें नितळ केला, आमचे सर वजन ताणें आपणायला, तुजो कुरीस ताचेर घेतला आनी तूं ताका वळखताना, तूं ताका स्विकार करता, ताच्या वाटान तूं चलताना तुजी फातकां धुवन वेतात, भक्सतात, तूं नितळ जाता, पवित्र जाता म्हूण सगळें विवर्सून सांगताना ती म्हणटात खंय अशें सांगल्यार कोण सतमान्य नासतना रावना. अशें कित्याक आमी सांगना. पळयानी गे देखून तो देवानी तेंच म्हळ्यार म्हजे मुखांतर तुमकां हांवें विंगड केल्या.
कीर्तनी 1 ओळी 1 आणि 2 कीर्तन 1 ओळी 1 आणि 2 तें सांगता आमकां आळे दुश्ट्यांतावन पयस सरा अधर्म्यांतावन पयस सरा जो मनीस अधर्म्या सांगाता बसना जो मनीस देवाक वळखलो कोठ्या सांगाता बसना मेळना तो कसलो मनीस कितें जावंक पावता देवाचे उतार सांगता ऐका जो मनीस खोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलना जो मनीस खोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे चलना पथक्यांची वाट धरिना जो मनीस पथक्यांची वाट धरिना आणि अधर्म्या सांगाता बसना जो मनीस अधर्म्या सांगाता बसना बगार सरस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता सरस्पराचे धर्मशास्त्र ते स्वीकार करता आणि तांतून संतोषता आणि दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता आणि कोण मनीस सरस्पराचे धर्मशास्त्र दीस रात नियाळता तो भागी पळया न्ही आणि कसलो भागी तो कितें जावंक पावता मुखार ऐका तो वालता उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी तसलो मनीस अधर्म्यांतान पयसरलो मनीस खोट्यांतावन पयसरलो मनीस दुश्ट्यांक तावन विंगड जाल्लो मनीस तो वळाच्या देगेर लायलेल्या रुखा बरी आणि जो आपल्या काळार फळ दिता तो त्या काळार फळ दिता आणि ताची पानां केदींच भावानांत कित्याक ताची पानां भावानांत जिवीत दिवचे उदाक फळां मुखांतर रुखा मुखांतर फांट्या मुखांतर सर कोल्या मुखांतर फुलां मुखांतर फळांक ते वाळवूनच आसता त्या प्रमाणे तूं आनी हांव देवासून एकवटल्या तर ते जिविताची जर म्हणली ती वाळवूनच आसता देखून हाच्या पयलीं हांवें तुमकां शिकोवन दिल्या सुफल जिणी फ्रुटफुल लायफ तातूंत हांवें सांगलां हांवें तुमकां विसलां कितें हांवें विसलां जेजू सांगता फळ दिवचे खातीर ऐका जुआंव सुवांजेल अवस्वर 15 ओळ 16 तावन मुखार जुआंव सुवांजेल अवस्वर 15 ओळ 16 तावन जॉन चॅप्टर 15 वर्स 16 एंड द फॉलोइंग हांवें तुमकां विसलां तुमी म्हाका विसरूंक ना हांवें कित्याक विसलां जेजू सांगता ऐका जॉन 15 एंड वर्स 16 तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडल्यान तुम्ही भायर सरन वचून फळ दिसय उरचे तसलें फळ दिसय पळया न्ही केदाळा फळ दिता आमी आत्तां आमी आयकले दुश्ट्यांक आनी अन्नाड्यांक वायट करतल्यांक आनी खोट्यांक आमी पयस करन आमी विंचून काडलेली पर्जा देवातावन मेकळे जाल्ली पर्जा हे दोळस आमी आयकले तुमकां आमी विंगड केला म्हळें देवान मुजी पर्जा जावन तुमकां आमी विसलां म्हळें देखून देवाची पर्जा कितें जावन आसा भाग्यवान जावन आसा देवाची पर्जा कितें जावन आसा पवित्र जावन आसा देखून पवित्र सभा म्हळ्यार अर्थ तो काल तुजें नांव ते रेजिस्ट्रार बरयलां तुका बाप्तेन दिला तूं त्या पिरगेचो सांदो देखून तूं पवित्र सभेन नाय भियेनाका पवित्र म्हळ्यार तो या खंयच्या मनेराच्या हाताखाल आसाय ताच्या हाताखाल तूं दाखल जालाय तूं पवित्र सभे सांदो न्ही पवित्र जावचें म्हळ्यार देवाच्या पक्षेंत आसचें अमेरिकांत अंतर म्हळ्यार इंटरनल या कितें म्हणटा सिव्हिल वॉर अंतर्गीक झूज चलतना तेजो अध्यक्ष अब्राहम लिंकन तेजो अध्यक्ष जावन आसलो आनी त्या वेळार थंय सिव्हिल वॉर इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट्स म्हणटा आमी चलोवन आसतना तो तिके बेजारार आसलो आपलो सरकार कितें कांयच करूंक सकना लोक उपराटला अशें म्हणटाना एकली देवोत बायल ताजे सशी येता देवोत स्त्री आनी म्हणटा अध्यक्षा तूं बेजार पावनाका तूं कंत काडी नाका ह्या झुजांत तूं जिखतलो कित्याक देव तुज्या पक्षेंत आसा भियेनाका म्हणाली ती ताका धैर्य दिवन अध्यक्षा अब्राहम लिंकन तूं भियेनाका ह्या अंतर्गीक झुजांत तूं जिखतलोय कित्याक देव तुज्या पक्षेंत आसा भियेनाका तक्षण अध्यक्ष अब्राहम लिंकनान कितें म्हळें जाणान गे बाये देव म्हज्या पक्षान आसा या ना तें गरजेचें न्हय हांव देवाच्या पक्षांत आसा गे म्हणलें चड गरजेचें
देव म्हज्या पक्षांत आसा या ना म्हणलें गरजेचें न्हय, हांव देवाच्या पक्षांत आसा गे म्हणलें गरजेचें. देखून तुका तुज्या मागण्याचो फळ जावन, तुज्या विनवणेचो फळ जावन, तुवें देवाक उलो मारन तुका मेळना जाल्यार हें सवाल तुका तुवें विचारचें, तूं देवाच्या पक्षांत आसाय गे. ह्या गरजे खातीर मात्र कोणें सांगलें देखून येवन बोब मारताय. तू नितळ आसाय, तू पवित्र आसाय, नितीवंतपणाचे मागणे बो फळादीक म्हणटा जाकोबाच्या पत्रांत आमी वाचता. आवास्वर 5 आणि ओळ 16. जाकोबाचें पत्र आवास्वर 5 आणि ओळ 16. कित्याक आमी मागता देव कित्याक ऐकना म्हणून थोडे पटी आमी सवाल करता न्ही. हे घडी ऐका, देवाचे उतार सांगता. देखून तुम्ही तुमची पातकां एकामेकाक उसान सांगा आणि एकामेका पासत मागा, तोवळ तुमकां भलायकी. एकामेकाचें वय कितें असकत काय उणेपण समजून एकामेका खातीर मागा, तोवळ तुमकां भलायकी मेळटली. आनी उपरांत बऱ्या मनशान केल्लें मागणें भोव चड शक्तिवंत आनी फळादीक. बऱ्या मनशान केल्लें मागणें शक्तिवंत, बऱ्या मनशान केल्लें मागणें फळादीक. बरो मनीस म्हळ्यार कोण? कोण नितळ म्हण आसो तो बरो, कोण नितळ चिंतपा आसो तो बरो, कोण नितळ काळज आसो तो बरो, कोण नितळ उलोवणे आसो तो बरो, कोण नितळ करणे आसो तो बरो. ताचे मागणे भोव फळादीक. देखूनच आमी सांता भक्तांक आमी उलो मारता, कित्याक ते नितळ निस्कळ निर्मळ भाग्यवंत पवित्र देखून तुमी मागल्यार आमकां खंडीत मेळटा म्हणून बरोवशान आमी तांकां उलो मारसा. कितें देवाचें उतार सांगता, मरी एका आमी कित्याक उलो मारीचे, आमच्या खातीर विनाती कर म्हणून. ती नितळ मनाची, ती नितळ काळजाची, ती भाग्यवंत पवित्र आणि खतावीन देखून तिने उलो मारल्या तुझे मागणे देव ऐकता म्हणून अर्थ. देखूनच भाव बहिणीनो, आमी पवित्र जावचे म्हळ्यार खंय एक पवटे न्ही. कोणी आतां ह्या करज मातूय बेगीन कुमसार जावंक पळयतात. केवळ कुमसार जाल्यार तूं नितळ जाताय म्हणून हांव पातयेना. येना. कित्याक हाज्या पयलीं तुमकां एक दाखलो हांवें दिला. सदां मिसागेची एकली आपल्या सुने कडेन सकाळीं पडे लढाय खन मिसाक वेळ जाताना गांठ मारतना आमी खुद्द ऐकल्लीं उतरां थंय देवळ्ळें तें रेती दिताना. सकाळीं उठोन दोगांय गाळी शिरा पेटतात एकामेका, सासूमाय आनी सुनू. आनी तक्षण इगोची लागशिल्ल्या इगोची गांठ जाता आनी सासूमाय म्हणटा त्या भाशेंत. पूण हांव तुमकां कोंकणीन सांगता, हळे गो मिसा वचूंक वेळ जालो गोड्डे, वचून येता गोड्डे, पाटी तुका शिकयता गो बूद डे म्हणाली. एन्स जावचे मिसाक वेता, कुमसार जाता, पास्कां पेस्त, क्रिस्मास सगळीं पेस्तां आचारता. पण मोन नितळना, उलोवणें नितळना, घालता खोट म्हणटात, सोडिना तुका म्हणटात. मागीर पुरो येता शा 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 एंड कंपनी उक्ती जाता. मागीर या चा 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 म्हणून चा करूंक सुरू करतात. देखून भावा भयणीनो कितें फायदो. देखून देवान तुका आनी म्हाका विंगड केला, आमी विंगड जाल्ली. परजा विंगड जायचे. लेविटिकस चॅप्टर 11 वर्स 44 and 45. लेवी शास्त्रांत आवास्वर 11 वर्स 40 आणि 40 एगडी ऐका. लेविटिकस चॅप्टर 11 वर्स 44 and 45. कित्याक हांव सरेस्पोर तुमचो देव, तुमकां पवित्र केल्यांत आनी तुमी पवित्र जाल्यांत. तुमकां हांवें पवित्र केल्यांत, विसरून काडला, विंगड दवरला आनी हांवें तुमकां पवित्र केलां म्हणटा देवाचे उतार. परतन वाच बाये कितें बरयलां. कित्याक हांव सरेस्पोर तुमचो देव, तुमकां पवित्र केल्यांत आनी तुमी पवित्र जाल्यांत. हांवें तुमकां पवित्र केल्यांत, हांवें तुमकां स्विकार करून तुमची पदकां बगसून हांवें तुमकां म्हज्या उतरांनी उपादेश दिवन तुमकां हांवें पवित्र केल्यांत, तुमी पवित्र जाल्यांत आनी तुमी पवित्र जाल्यांत. कित्याक हांव पवित्र, कित्याक हांव तुमचो देव पवित्र. देखून देव मात तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र करूंक शकता ताज्या उतरां वरवीं. भाव भयणीनो, मुखार आमी आयकता नंबर्स म्हळ्यार गणनशास्त्र. नंबर्स गणनशास्त्र कोंकणींत नंबर्स चॅप्टर 15 वर्स 40. कशें आमी नितळ जाता देवान दिल्ल्या त्या उपादेशा वरवीं.
हे परी तुम्ही म्हज्या सर्व उपादेशांचो उगडास करतल्यात आणि तुमच्या देवाक पवित्र जातल्यात. देखून भाव बहिणी साबार जाणांनी म्हाका म्हणलें आसा, सांगलें आसा, फादर ती तुमी दिवची ती शिकोवन 10 उपादेशांची आमकां आयकोंक मेळना. ती आयकल्यार मात्र हर एकल्या थंय एक बदलावन येता, हर एकल्याचें जिवीत बदलता म्हणून जायत्यांनी परत परत म्हाका सांगलें. हांवें सांगलें कित्याक मेळना? मोक्कर देवाचो 3 उपादेश तांतू आसात, मोक्कर पेल्याचो 7 उपादेश तांतू विवर्सिल्यात. कोणा VCD DVD जाय आसा थंय. मोक्कर देवाचो 3 उपादेश पयले, मोक्कर पेल्याचो आनी उरले 7 उपादेश विवर्सून देवाचे उतार. देखून त्याच परी म्हजे मुखांतर देव कितें म्हणटा, परत वास. हे परी तुम्ही म्हज्या सर्व उपादेशांचो उगडास दवरतल्यात. म्हज्या सर्व उपादेशांचो तुमी हे परी उगडास दवरतल्यात आणि तुमच्या देवाक पवित्र जातल्यात. आणि तुम्ही म्हाका तुमच्या देवाक पवित्र जातल्यात. देखून कशे आमी पवित्र जाता, कशे आमी पवित्र जाता? म्हजे उपादेश तुम्ही परत परत उगडास काढणं जाणा जातल्यात. म्हजे उपादेश तुम्ही परत परत उगडास काढणं ते समजतल्यात. आणि हे परी ते देवाचे उपादेश तुम्ही ऐकून समजून पाळणं नियाळणं तुम्ही पवित्र जातल्यात. पूण आमची दोतोन आमकां मेळ्ळी क्रिस्तांव शिकोवन जायत्यांनी म्हाका म्हळा, फादर इतली वर्सां अशें देवाचे उतार काढणं, समर्थीचे गुट आमच्या समर्थीचे मिस्तर हे आमकां हे दैवीक मिस्तर गुट कित्याक आमकां आमच्या वडिलांनी पुर्वजांनी हे आमच्या मनेरांनी दिवना म्हणून म्हाका जायत्यांनी सारला. हांवें कितें सांगचें? काय ना, मैजे मुखांतर तेंच देवान केल्लें, आरोना मुखान तेंच केल्लें, जोशुआ मुखान तेंच केल्लें, उपरांत प्रवाद्या मुखान परत परत तेच उपादेशान उडासा काडले तेंच. आणि आतांच्या मनियारांक आतांच्या देवाच्या सेवकांक तेंच काम दिलां. तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र करची वाटच एक देवाचें उतार. कीर्तन 119 Psalm 119 वोळ 9 तावन 11 कितें सांगता ऐका. Psalm 119 आनी वोळ 9 तावन 11. तूं आनी हांव हर एक मनीस जावं दी, दादलो या स्त्री, तरनो या पोरनो, धाकटो या व्हडलो, मालगोडे या धाकटो गोडो, आमी कशें नितळ जाता, कशें पवित्र जाता देवाचें उतर सांगता. कीर्तन 119 वोळ 9 तावन 11. Psalm 119 verses 9 to 11. ऐका. तरणाटो मनीस, ऐका, हांगासले आमी तरणाटे या वडा या ल्हाना तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोष कशी सांबाळी, तुजी साल म्हळ्यार तुजी जिणी, साल समकन म्हणटा आमी, सगळी तुजी जिणी, सदांची जिणी, साल चलती जिणी कशी निर्दोशी सांबाळीत. तुझ्या उतराक पाळो दिवन, पळया न्ही देवाचे उतारच म्हणटा, तुझ्या उतरांक पाळो दिवन. आणि सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां, सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां. तुझ्या आज्ञाचो मारोग सोडून सोलोंक म्हाका, तुझ्या आज्ञांचो मारोग सोडून म्हाका सोलोंक म्हाका दिनाका. तुझ्या आज्ञांचो मारोग हर एकल्याक तुका आनी म्हाका देवान कितें दिला? आज्ञा, उपादेश दिला. तुझ्या आज्ञाचो मारोग सोडून वसोंक म्हाका दिनाका म्हणटा देवाचे उतर. आणि तुजेर पातक हांवें करिना जावं, तुजे विरोध पातक हांवें करिना जावच्याक तुझे उतर म्हज्या काळजांत बाळगून दवरता. तुझे उतार हांव म्हज्या काळजांत बाळगून दवरता. देवाचे उतार हांवें सांगला, जिविताचे उतार, या जिविताचो शब्द, या जिविताची जर जायत्या आसा, गुंडाळ्याचे चिंता, गुंडाळ्याचे उतार आसा. देवाचे उतार गुंडाळ्यान विवारसून दिल्ले आसा. थंय 70 VCD 70 DVD दोळस थंय आसा विक्राबाग. आनी थोड्याच दिसान आनी 12 तुमकां मेळटलो. 82 82. आनी कोण म्हाका मेळूंक आयिल्ले पयले फावटी मागण्याक आयिल्ले ती म्हणटात, फादर इतल्यो शिकवण्यो तुमी दिल्यात. हांवें सांगलें म्हाका इतल्यो शिकवण्यो दिल्यार सगळो बायबल आनी की म्हाका सगळो उगडापो जावंक ना म्हळें. हांवें थंय गोंयांत तशेंच राखून रावतात. फादर आयल्यो गी नव्यो शिकवण्यो, पयलेंच्या परत काडून गेल्ले आसात. आयल्यो गी नव्यो म्हणे आयल्यात गी,
एकली ती हुशार ना आस्पत्रांत आसा ती म्हणटा फादर नवी आयल्यो विसरी म्हाका दांडिया पयशे पयलेच काण घ्या जाल्यार तुजे पयशे तूं सुद्धा दवर येताना तुका आमी खबर दिता या कोणाकी धाड आमी दंड दिता म्हणजे देवाचे उतार भावा भयणी आमकां देवा थंय घट करता थीर करता भावार्थांत आमकां आनीक देखून देवाच्या उतरावरवी हांव इतलो म्हज्या भावार्थांत थीर जाला घट जाला देवाच्या उतरावरी आनी कोणाच्या आमी आसा फादर भिये नाका तर आमी तुमकां सपोर्ट फादर आमी तुमकां सोडिना पेद्रुने तेंच म्हणलें आबा जेजूक हांव पातयना ते देखून जेजूय पातयना हांवूय पातयना कित्याक जेजू कडेन उलयलो पेद्रून ताका 3 पटी नेगारला तुमकां कशें पातयेवचें ताणें ताचें उतार पळोवं ना खंय देखून हांव कोणाकी पातयना तुमी कोणी सांगलें म्हजो भावार्थ म्हजो भरोसो म्हणजे पातयेनी ताजेर मात्र तेय ताच्या उतरां वरवीं देखून एक तरणाटो मनीस आपली साल कशी निर्दोशी सांबाळीत परतून वास ऐका निदानाकात ऐका तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोष कशी सांबाळीत हांगा आसले आमी हांव आनी तूं आमी हर एकली आमची साल समकन आमची जिणी कशी निर्दोशी सांबाळीत तुज्या उतराक पाळो दिवन तुज्या उतरांक पाळो दिवन देवाचे उतार वाचून नियाळकन पाळो दिवन आनी सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां सगळ्या म्हज्या काळजांत हांव तुका सोदतां तुज्या आज्ञाचो मारोग सोडून सोलोंक म्हाका तुज्या आज्ञाचो मारोग सोडून सोलोंक वचोंक म्हाका तूं दिनाका आनी तुजेर पातक करिना जावंक तुजे उतर म्हज्या काळजांत बाळगून दवरता पळय न्ही तुजे विरोध हांवें पाता करिना जावच्याक कितें करता तुजें उतर हांव म्हज्या काळजांत बाळगून दवरता देखून देवाचें उतर आमी आयकूंक जाय सदांय म्हाका गोंयांत गेल्या वेळार कितलीं जाणां म्हणटात फादर बरो न्ही दितात फोनार सांगतात मेसेज करतात राखून रावता फादर तुमी दिवच्या त्या उतरावरी आमकां आज देवाची वळख जाल्या फादर तुमी दिवच्या त्या उतरावरी आज आमी नितळ जाल्या फादर आज आमी पवित्र जाल्या आज आमी आमच्या भावार्थान तीर जाल्या फादर तें आयकतात आमकां पुरो आसार म्हणलें बघा ना पोर सोनारा रितीत देवन पोर आयतारा पॉईंट करण सोमार मंगळा बुधवार 3 दीस सकाळ सांज मुसार बोमार परतून पॉईंट करण ब्रेस्तारा सगळे परतून ब्रेस्तार राती 3 वरां परतून शुक्रारा सकाळी काल सगळो दीस आनी आज परतून पळय आनी कळनासतना हे 8 दीस पोर सोनारा तुमी म्हाका हांगा उबो रावलो पळयला आनी आज परतून हे 8 दीस कळनासतना एक दिसूय विशय नासतना पूण आमकां ही प्रेरणा ही उरपा कित्याक देवाच्या उतरावरी जावचें बरेंपण कितलो लोक देवा सशी येता कितलो लोक देवाचो आदार जोडटा कितलो लोक भलायकी जोडटा कितल्या लोकांक शादी समाधान मेळटा कितलीं कुटुंबां बरीं जातात कितलीं कुटुंबां एकवडटात कितल्या जाणांक धैर्य कितल्या जाणांक पेकोवणी कितल्या जाणांक सुटका वायट सत्यतावन कितल्या जाणांक मती गुजवा कितल्या जाणांच्या तोंडार परजळ कितल्या जाणांची खंत बेजाऱ्या मायाक जाता हें सगळें पळोवन आमी दीस रात उर्बेन वावरची आनी खंयच्याय फायद्याक न्ही आज सकाळी एकलो भाव आयलो आनी म्हणालो फादर अशें सांगलें देखून हांव गेलो फादर थंय पळया म्हण तें पुरें कमर्शियल फादर कमर्शियल आनी म्हणे तें वचना फादर तुमच्या मध्ये आसलो एकलो भाव म्हणालो आनी एकाडे ताका मागण्या गेल्या वेळार ताका समजालें खंय तेणी जाय की मागण्या देवा सशी लोकांनी येवच्या खातीर न्ही खंय लोकांनी ताजे सशी येवन मागीर तें अनाउन्समेंट खंय इतले दिया तितले दिया तें तुका बरें करिना काम करतले की बरें करिना चड काळ देखून भाव भयणीनो आमी देवाच्या उतरां वरवीं आमी देवाचे उतर दिवन मात्र न्ही आयकोन मात्र न्ही वाचून मात्र न्ही आमी आतां आयकलें कितें आयकलें परतन वाचपाय तें देवाचे उतर सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां आनी तुज्या आज्ञाचो मारोग सोडून सोलोन म्हाका दिनाका सोलोंक तूं म्हाका दिनाका सगळ्या म्हज्या काळजान देवाचे उतर आयकलेल्या वेळार भाव भयणीनो तुमी आयकला म्हजी शिकोवन सदां आयकतात देवाक आमी आपणायल्यार देवाच्या हातांत आमी आसल्यार तुका आनी म्हाका आमकां कितें सुणेना सगळो संवसार हांसोवन दी केळकुळां करून दी निंदा करून दी कांय सुणेना
कित्याक तूं तुज्या मनांत शांती समाधानान आसा, तूं काळजांत संतोषान आसा, उल्हासान आसा, तुज्या कुडींत हळू जावन तूं तरणाटो जावन आनी की गारुडाचें बळ घेवन तूं उबोन आसाय. हेर तुजी निंदा करतले परत दर्नीक शेवटोन आसात, तांकां न्हीद पडना, तांकां पुरपुरल्या शिवाय खबरो केल्या शिवाय कोणा वचून मेळ्ळ्या शिवाय रेस्टलेस. देखून हांवें सांगलां दोज हू आर रेस्टलेस विल डाय रेस्टलेस, विल लिव फॉर एवर रेस्टलेस. तांकां रेस्ट इन पीस मेळचें ना म्हणांगी ना. पण कोण हे देवाचो एकवटान शांती दवरल्या तो रेस्ट इन पीस, यू विल डाय इन पीस, यू विल लिव इन पीस फॉर एवर म्हणून सांगला हांवें तुमकां. देखून संवसारांत आसतनाच आमी देवाच्या मेळांत या ताच्या एकवटांत आसांव तर उजवाडांत आसांव तर वय आमकां कितें उणें ना. कशें आमी पवित्र जाता ऐका. जुआंवच्या वांजेलांत आवास्वर 15 ओळ 3 आमकां सांगता. जुआंवचो वांजेल आवास्वर 15 आनी ओळ 3. जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 15 and verse 3. जेजू आपल्या शिसांक सांगता, कितें सांगता, ताच्या उतरांनीच तो तांकां दाखयता, कळयता आनी म्हणटा कशें तुमी नितळ जातात, कशें तुमी पवित्र जातात. ऐका जॉन 15 and verse 3. तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयला त्या उतरां मारिफात येदोळसू बेंडोन नितळ केल्ल्या फांट्या परी जाल्यात. तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयला त्या उतरां वरवीं येदोळसू बेंडोन नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. उलयल्ल्या उतरां वरवीं. देखून हांवें तुका सांगलें कितलो लोक राखण आसा. म्हाका बिग जेतावन तांणी एक हें धाडलां, सर्कुलर धाडलां आनी तातूंत बरयलां तुमचे प्रोग्राम कितलो लोक पळोवंक आश येता. देखून तुम्ही आमच्या सांगात वावरतात आमकां संतोष आनी देखूनच ह्या आमच्या कामात तुम्ही सांगात दितात म्हणून आमकां व्हरतो संतोष. आनी की तुमच्या तावन आमी चड सहकार सांगात आनी कुमोवक आश येता म्हणून. आनी तांणी पयलेंच बरयलां कितलोसो जिविताचें जर म्हणलें कार्य बिग जेचेर कितें म्हणटात जायत्यांनी पळोवचे प्रोग्राम खंय तांणीच बरोवन धाडला म्हाका. सगळ्यांत कोस्टल कर्नाटकांत द हायेस्ट नंबर ऑफ व्ह्यूवर्स तुमच्या प्रोग्रामाक म्हण तांणी बरयला. आनी लोक राखून आसा. जायते हांगा येवंक भियेता जावं पुरो, पण घरांनी टीव्ही ऑन करूंक वेळार राखून रावतात. कितल्या जाणांनी म्हाका फोन करून सांगला व्हडले व्हडले ऑफिसर्स धाकटे एरियात कित्याक धाकटेर जायते देवाचे सेवाक मनेरी आसात. लिपोवन पळयतात. दुसऱ्याने आमकां खबर दिता. त्या विशयान आमी ओटपण उलयना. कित्याक देवाचो उतार म्हाका जीव दिता, जिवीत दिता. एकलो भाव गोंयांत हांव हांगा पयन करना आयिल्लो म्हाका मेळोंक विनवणेच्या मागण्याक. आनी त्याच बसार एक धर्म भयण आशिल्ली गांवांत आमची मंगळूरची वावुरता गोंयांत. आनी अशें उलयतना तांणी वळख जाली हांव फादर जेरीक मेळोंक येता. ताचे सांगता थंय विनवणेच्या मागण्याक सगळी रात म्हाका मागण्यो करूंक जाय. ते येता म्हणटना ही धर्म भयण त्या संस्थेचे म्हणटा खंय तांचे प्रोग्राम कळनासतना सोडिनासतना पळयता म्हणाली खंय गोंयांत. आनी देवाचे उतार तांचे प्रोग्राम पळोवनूच म्हाका आज म्हज्या स्पिरिच्युअल लायफांत आत्मीक जिविताक आज म्हाका जायतें बरेंपण जालां म्हणाली खंय ती बहीण. देवाचे उतार सतभाव बीन हांव दिता म्हणून न्ही कोणीय दिल्यार. आतां म्हजे उपरांत भयण आयडा तुमकां देवाचे उतार दिताना तुमकां बगतलें. देवाचे उतार आमकां नितळ करता, पवित्र करता, भाग्यवान करता. ऐका देखून कितें बरयलां परतन वास. तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयला त्या उतरां मारिफात येदोळसू भेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी म्हणजे सोवरून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्या. तुम्ही एकदम नितळ जाल्या. नितळ जाता आमी देवाच्या उतरावरी. ज्या देवाच्या उतरावरी आमी पवित्र जाता. जुआंवचो वांजेल आवास्वर 17 आनी ओळ 17. जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 17 and verse 17. देवाचे उतार कितें म्हणटा. जेजूय ताच्या शिसांक घेवन आसलो. जेजू ताच्या शिसांकान घेवन सगळ्या संवसारार म्हळ्यार जुदेयांत, सामारियांत, गलिल्यांत आनी आसपासच्या सर गांवांनी वचोन आसतना बापा लागीं तोय मागता आपल्या शिसा लागीं. जॉन 17:17 तांकां पवित्र कर म्हणून, तांकां भाग्यवान कर म्हणून, तांकां नितळ कर म्हणून. आनी कशें ते नितळ जातात म्हणल्यार ते आमकां दाखोवन दिता. ऐका स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. पळयात न्ही जेजू आपल्या शिसां खातीर मागून कितें म्हणटा. बापा स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर
आणि तुझे उतारस सत, तुझे उतारस सत. पळय न्ही आमी कशे पवित्र जाता, कशे पवित्र जाता शिता वरवीं न्ही. वय वय आमकां कोडयाल घरांक शीत नातल्यार आमी पवित्र जाताय. शीत जायजेत वय मू कशें पवित्र जाता. सता वरवीं तूं आनी हांव आमी पवित्र जाता. मुखार जेजू कितें म्हणनालो, सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर, आनी तुझे उतारस सत, तुजें उतार सत. देखून देवाचें उतार सत आनी देवाचें उतार सत देखून ते आमकां पवित्र करता. देखून हाजे पयल्यान सांगलें म्हजे कितें म्हणालो देव ताजे म्हजे मुखांतर हांवें दिले उपादेश तुमी परत परत उगडास करतना तुमी पवित्र जातात. कित्याक हांव तुमचो देव पवित्र. पवित्र तुवें आनी हांवें पवित्र जावची वाट एकच भावां भयण. हांव सांगता तुमकां दुसरे कोणी कितल्याय नमनेच्यो रेती दिवन हें खंय तें खंय योगा खंय आनी कालें खंय उपासना विपासना आनी कालें हें पुराय बंडाल. तें बंडाल हांव सांगता तुमकां कोणाक पवित्र करना. केवल तुका आनी म्हाका पवित्र करचें केवल देवाच्या उतरावरी सतान. कित्याक हांव तूं सांगच कोणा विशयान हांव उलयना. कित्याक हांव सांगच कित्याक 15 वर्सां हांव तें पुरें करनच आसलो. योगा करनासलो, विपासना करनासलो, तंत्र मंत्र सगळें करनासलो आनी पुराय लांब केस दोन संन्यासी बरी दोळे दंपून मना मना मंत्रां करनासलो. हांव कांय पवित्र जावंक ना आनी कोणाक हांवें पवित्री करूंक ना. भियेनाका. 15 वर्सां हांव तेंत करनासलो. संस्कृती म्हणून, योगा म्हणून आनी कालें डान्स म्हणून, संगीत म्हणून आनी कालें श्लोका म्हणून, संस्कृत म्हणून हे म्हणून सगळ्या भाशेन भास आमकां पवित्र करिना. सगळ्यो भासो बऱ्योच त्यो खाली एकामेका आमी कितें करूंक संपर्क करूंक मात. सत आमकां बरें करता. सत आनी सत हर एका भाशेन तें आमकां कळीत जायचें. कशें हांव तुमकां कोंकणीन सांगता, कशें हांव पयलें तेलुगान सांगतालो, कशें हांव थोडे बरें इंग्लिशान सांगता, कशें आमचे दुसरे भाव कन्नडान सांगतात, आनी कोणी खंयच्या हिंदीन सांगतात, आनी कोणी मराठीन सांगतात, आनी कोणी खंयच्या मल्याळम भाशेन सांगतात, आनी कोणी खंयच्या तमीळ भाशेन सांगतात. भास बदलता. सत बदलताय सांगा. देवाचे उदार बदलताय. भासो बऱ्योच पण भासो सगळ्यांक बऱ्यो न्ही. त्या त्या लोकांक बऱ्यो. तुमकां कोंकणी बरी. कोंकणी येनातल्यांक काल उलयता आमकां कांय समजना. सता वरवीं हांवें आनी तुवें आमी पवित्र जावचे आनी देवाचे उतार सत. जुआंवचो वांजेल आवस्वर 8 वळ 31 आनी 32. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 31 and 32 कितें म्हणटा आयका. जुआंवच्या वांजेलांत आवस्वर 8 आनी वळ 31 आनी 32. जॉन 8 वर्स 31 and 32. आमी पवित्र जावचे म्हळ्यार मनांत नितळ, काळजांत नितळ, कुडींत नितळ, चिंतनांनी उतरांनी बोगण्यान नितळ म्हणटा आमी स्वतंत्र जाता. कितें आमकां बांदिना, कितें आमकां दोशीना, कितें आमकां कितें म्हणटा बेजाराक कंत हाडिना. आमी स्वतंत्र जाता. आयका देवाचे उतार कितें म्हणटा. जॉन 8:31-32. आपणाक सत म्हणटल्या जुदेवांक जेजून म्हळें, म्हज्या उतरांक तुमी काल जावन चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शिस जातले. म्हज्या उतरांक पळया न्ही देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां ताचे खरे शिस ताचे पाटलाव धरून देवाच्या मेळांत, देवाच्या वेंगेंत, देवाच्या एकवटांत जेजूच्या सांगाता आमकां हाडटा. आनी तुमी 7 जाणां जातल्यात. तुमी 7 जाणां जातल्यात आनी 7 तुमकां सुटका दितले. पळया न्ही आज जत तर हांगा आसले आमकां कोणाकी सुटका ना. आमच्या कुडींत आमी पिड्यांत वळवळटा. आमकां भितर ही खंत बेजाराय खावजेनी आखांत बेरांत आनी एका नमन्याची कितेंगी एकसुरपण, निरासपण, ह्या आत्म्याची बचावी ना. आत्मो मेळो जाला. ह्या पथकांच्यो काल ओडण्यो समायो, ह्या कांतवण्यो हें सकळ आसा जाल्यार आमी आनी सुटका जोडू ना. देखून हांगा आसले आमी हर एकली कुडीन ती पिडेस्त, जिवान ती पिडेस्त, आत्म्यान ती पिडेस्त. देखून कुडीच्या पिडेत हांव, जिवाच्या पिडेत हांव, आत्म्याच्या पिडेत हांव सुटका जोडूं एकच वाट देवाचे उतार. देखून जेजू म्हणटा जुआंवच्या वांजेलांत आवस्वर 6 आनी वळ 60 आनी 3. पळया न्ही तुजी कूड जायतो लोक येता एक्सरसाइज करूंक. एकल्याक हांव मेळ्ळो. एकल्याची आवय येवन म्हणाली, फादर म्हजो पूत व्हडलो बॉडी बिल्डर जाता फादर. दिसाक 3 किलो चिकन आनी ताका 50 तांतयां आनी 4 लिटर दूद. ताका ट्रेनिंग काले बरो दुसऱ्यांक बॉडी बिल्डिंग ट्रेनिंग दिवंक जाय. ट्रेनिंग जावंक जाय खंय.
हांवें सांगलें तिका त्याच खातीर की जेजू संवसाराक आयिल्लो तुज्या पुता बॉडी बिल्डर करूंक. आनी कोणी आसात. हांव आनी एका कुटुंबाक गेलो. सकाळी येनाकात फादर 1 वर. हांवें जाल्यार सांजेर येता. सांजेर 1 वर ह्या वेळार येनाकात फादर. सकाळी 7 ते 8 पर्यंत येनाकात. सांजेर 7 आनी 8 मध्ये येना. कित्याक गे म्हळें आमकां सदां दिसा 2 वरां तलवारकारांत एक्सरसायज करूंक आसा फादर. हांव मात्र न्ही बायल मात्र न्ही तेका भुरग्यांक वचोंक आसा. फांसी जावना फादर. 2-2 हजार आमी बांदल्यात फादर एकल्याच्या नांवार. सदां दिसा 2 वरां. तुम्ही आसतात. कितलो लोक जिम्मांत, कितलो लोक व्हडली व्हडली मिशनाक येवन तांच्या घरांनी दवर न्हू करनासा. काय उपकाराना म्हणटा देवाचे उतार. तुजी कूड खंयच्या कशी उपकाराना म्हणटा. ऐका देवाचे उतार कितें सांगता. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान. जीव तुका दिवचो, जिवीत तुका दिवचे, शांती तुका दिवचे, समाधान तुका दिवचे, धैर्य तुका दिवचे, बळ तुका दिवचे, तुका संगत संतोषान मोग मैपासान जीवचे करचे कोणे तुझ्या कुडीन न्ही. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान. आणि मनीस खंयच्याय की उपकारान. मनीस म्हळ्यार मनशाची कूड दाटी मोठी गोरी या सावळी या लांब या मोटवी रुंद या बारीक खंयच्याय की उपकाराना. आणि हांव तुमचे लागीं उलयलां. हांव तुमच्या लागीं उलयलां. ती उतरां आत्मेक जीव दिवची. पळया न्ही देवाचे उतार तुका जीव दिता, जिवीत दिता, स्वतंत्र करता, नितळ करता, पवित्र करता. देवाचे उतारच तुका भाग्यवंत करता. देवाचे उतारच तुका देवाच्या हातांत हाडटा दवरता, देवाच्या एकवटान मेळयता. देवाचे उतर देवाच्या उतरा वरवीं मात्र भाव म्हयने देखून देवाचे उपदेश आमी आयकल्या वरवीं पाळल्या वरवीं आमी नितळ जाता. इसाया कसो नितळ जालो. आमी इसायासाच्या बुकांत वाचता. आवाजवर 6 वळ 5 ते 7. इसायासाच्या बुकांत आवाजवर 6 वळ 5 ते 7 पर्यंत. आयझाया चॅप्टर 6 वर्स 5 to 7. इसाया कसलो मनीस आनी कोणाक सांगता तो जियेतलो, कसली जिणी तो जियेतलो इकडे ऐका. तोच सांगता, हांवें सांगचें न्ही. हांवें कांय तुमकां कांय चिंतून सांगचें या काल्पनीक न्ही. ताच्या बुकांत तोच आमकां सांगता. आयझाया 6 verses 5 to 7. ऐका. तेन्ना हांवें म्हळें हाय म्हजें खटा. हाय म्हणटा तो. हाय म्हजें खाटा. म्हजो नाश जालो मो. कित्याक हांव एक मेळ्या वंटांचो मनीस. तोच म्हणटा इसाया. हे दर्शन देवाक पळोवचें दर्शन, सर्गीच्या राजाचें ते महिमेचें दर्शन पळोवंक म्हाका फाव जालें. हाय म्हजें काटा. हांव एका मेळ्या वंटांचो मनीस मू. आनी मेळ्या वंटाच्या मनशा मध्ये हांव जियेता. आनी म्हजी इश्टी मेळत. हांव सोरू म्हजी इश्टी सोर. आमी बेबदो म्हजी इश्टी बेबदे. हांव लुटकार ते लुटकार. हांव करता अन्याय ते करता अन्याय. पोरच्या कालच्या आनी परच्या पेपरार येवन 2 जाण तातूंत एकलो क्रिस्तांवी आसा. पेपरार दिला नांव. कोणाकोणाच्यो लरयो सोदून सोरून काडन दक्षिण विंगड करन कितल्यो लरयो सोरन कितल्या जाणांक लुटला. आमी सोर म्हणजे सांगता आसले सगळे सोरूत. तूं पळया इसाया तेंत म्हणटा हाय हांव मेळ्या वंटाचो मनीस. हाय म्हजें नाश जालें मो. आनी म्हज्या दोळ्यांनी रायाक दळपरांच्या सर्वेस्पराक हांवें पळयला. जाल्यार म्हाका पळोवंक भाग म्हज्या रायाक सर्वेस्पराक पळोवचें भाग म्हाका मेळ्ळें गे. आनी तशें तो म्हणटाना हांव फावो घे मेळ्या वंटाचो मनीस. हांव दुश्ट, हांव खोटो हें म्हाका फावो घे म्हणून तो चिंतून आसतना कितें जाता. ऐका. तेन्ना सेराफिमा मदलो म्हणजे देवदूता मदलो. चेरूब न्ही सेराफिम तांचे मदलो एकलो वेदी वयलो चिमट्यान काडलेलो एक इंगळो. वेदी वयलो आल्तारीतावन एका चिमट्यान काडलेलो जळसो इंगळो हातांत घेवन म्हजेशी हातांत घेता आनी म्हजे सरशी येता. आनी ताणें म्हाका म्हज्या वंटांक ताणें तो जळसो इंगळो म्हज्या वंटांक लायलो. आनी म्हळें पळे हो तुज्या वंटाक लायला. हो तुज्या वंटाक लायला. तुजे अपराध कडून उडयता. तुजे अपराध आतां हांवें खाण उडयल्यात. जळसो इंगळो कितें जावन आसा जाणान गे तुमी. वेदी वयलो जळसो इंगळो. हाच्या पयलीं तुमी आयकलां गे जेरेमियाच्या बुकांत आवाज 23 वळ 29. जेरेमिया 23 वर्स 29. जळसो इंगळो कितें जावन आसा. उजो कितें जावन आसा. देवाचें उतर. जेरेमिया 23:29 तुमी आयकतात.
जेरेमियाच्या बुकांत आवस्वर 23 ओळ 29 देवाचे उतार उजो नाही गाय खडपा पडची हातोडी नाही गाय देखून वेदी तावन काढलो तो जोडसो इंगळो कितें जावन आसा देवाचे उतार खंय लायिल्लें ताणे वॉन्टांक मेळ्ळें खंय येतालें पळय थंयच लायलें आनी तो कितें जालो इजाया नितळ जालो आनी त्या दाळ ताका एक ताळो आयकलो हांव कोणाक धाडू तेन्ना सरस्पराचो ताळो आयकलो तेन्ना सरस्पराचो ताळो आयकलो ताणे म्हळें हांव कोणाक धाडू आनी आमचे पासत कोण वेतलो आतां म्हजे पासत आमचे पासत कोण वेतलो हांवें जाप दिली नितळ जाल्ल्या इजायान जाप दिली अबळे हांव हांगा आसा म्हाका धाड हांव आसा म्हाका धाड पळया न्ही एका भावाची ल्हानशी हांव तुमकां हें दाखयता कितें सांगता एक साक्ष तो आस्पत्रांत आसलो ताच्या पयलीं ताणें म्हजी शार्जार येतेर केल्ली आनी ताका ते पेकोडणी जाली म्हळ्यार ताका भलायकी मेळिल्ली हार्टाचे प्रॉब्लेम आसले तो गूण जाल्लो 2-3 वर्सां उपरांत ताका परतून कितें फूड पायप आनी कितें श्वासकोशाचे कितें प्रॉब्लेम येवन हांगा मेड्रास ताका ऑपरेशन दवरलें तें ऑपरेशन जातना डॉक्टराच्या हातांत पारामोस घडली दोनी पायप काट जाले आनी ताचो जीव रिस्केर पडलो डॉक्टरान म्हळें सड्ड म्हळ्यार 3 दीस आनी तशें आसतना बायले खबर दिली तुजो घोव वांसाना सड्ड म्हळ्यार 3 दीस बायल आकांतान म्हाका राती मध्यान रातीर फोन करन अशें जालें फादर मरता फादर डॉक्टरान जायना म्हणलां फादर अशें भोवमान कितले फावटी म्हाका राता रात फोन करनासली पण निमाणें तीस वचून गोवाक मेळटाना गोवान म्हणलें उतरां तिका बायले लागीं तूं भियेनाका तूं रडा नाका हांव नितळ जालां आनी हांव तयार आसा मरोंक म्हणलो तो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तू रडा नाका हांव मरता म्हणून आनी म्हजो कांय भरवसो ना म्हणून डॉक्टरान तुका सांगलां तूं रडा नाका भियेनाका हांव नितळ जालां आनी हांव तयार आसा म्हणालो आनी अंतरलो भाव भयणीनो कोण नितळ आसा खंयच्याय की तुवें आनी हांवें आमी भियोवची गरज ना कित्याक इसायाक पळय देवाच्या उतरान ताजे वॉन्ट नितळ जाले आनी ताकाच ताणें विंचून काडलो आनी धाडलो वय मू तुका आनी म्हाका तशेंच ताणें नितळ केलां आमी वाचता पेद्रूचें पयलें पत्र 1 पीटर पेद्रूचें पयलें पत्र आवस्वर 2 ओळ 9 आनी 10 1 पीटर चॅप्टर 2 वर्स 9 and 10 देवा तुका तेंच सांगता तुका आनी म्हाका देवान विंचून काडलां विंगड केलां नश्ट्यांत तावन कोट्यांत तावन वायट आदारतल्यांत तावन तुका आनी म्हाका आमकां ताणें विंगड केलां आमी विंचून काडलेली परजा म्हणटा पेद्रूचें पयलें पत्र आवस्वर 2 आनी ओळ 9 आनी 10 पूण तुमी विंचून काडलेली परजा ऐका आमी कोण देवाचें उतर सांगता तुमी विंचून काडलेली परजा रायाळ याजक हांगासले आमी विंचून काडलां विंगड दवरलां देखून आमी रायाळ परजा आनी रायाळ याजक वर्ग एक पवित्र राष्ट्र आमकां विंचून काड ताणें आपल्या उतरांनी 2 नितळ करून पवित्र केलां देखून आमी एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपणेच दायज करून घेतलेलो लोक देवान तुका आनी म्हाका आपलेंच दायज करून घेतलेलो लोक काळोखांतावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयल्या पयलीं आमी काळोखांत आशिल्ल्या पूण आतां काळोखांतावन आतां आमकां विचित्र उजवाडाक ताणें हाडल्यांत तुमकां आपयल्या देवाची उत्तीम कृत्यां तुमी गजयजय म्हण ताणें तुमकां विंचल्या देवाची कृत्यां देवाची वर्ती कृत्यां तुमी गाजयजय पयलें काळोखांत आशिल्ल्यात आतां उजवाडांत आयल्यात उजवाडांत जाल्लें सगळें तुमच्या दोळ्या मुखार दिसता तुमकां रूप दिसता तें तुमी गाजयजय म्हणून तुमकां विंचल्यांत आनी ताणें आदीं तुमी एक परजा न्हय आशिल्ल्या पळया न्ही आदीं पातकांत आसतना मेळे जावन आसतना तुमी म्हजी परजा न्हय जावन आशिल्ल्यात आनी पूण आतां तुमी देवाची परजा जाल्यात आतां तुमी नितळ जावन पवित्र जावन देवाची परजा जाल्यात आनी आदीं तुमी काकळत जोडूंक नात आदीं तुमी पातकां वरवीं काकळत जोडूंक नातली पूण आतां तुमकां काकळत मेळ्ळ्या पळया न्ही भाव भयणीनो कितलोय खोटो मनीस आसो दी पूण तो नितळ जावंक शकता कशें म्हळ्यार आतां तुमी कितले मेळे वस्तू आसले एका दुबेक दिल्या तो नितळ करून दिता तशें ह्या कितलें घर मेळ्ळें आसल्यार आतां नवें आयलां पुराय तें घालन गश्टिल्यार पुराय नितळ जाता तशें देखून देवाच्या उतरावरी कितलोय मेळ्ळो आसो न्ही खोटो आसो न्ही व्हडलो रावडी आनी घालें व्हडलो कितें म्हणटात कठोर धारून काळ जसो आसो न्ही कितें जाता
नितळ जावंक शकता, पवित्र जावंक शकता, बगेवून जावंक शकता आणि देवाक मेसवोवची जिणी जियोंक शकता. देखून कोणायकी आमी कंडेम करचे नाका, कोणायकी आमी कोणाची आमी झट्टी करचे नाका, कोणायकी आमी कितें म्हणटात व पूण तांचो सांगात तुमकां नाका, पूण तांकांय बऱ्याक येवची वाट, तांणी पवित्र जावची वाट, तांणी नितळ जावची वाट आसा म्हूण आमकां सांगूंक या, तांकां ती वाट दाखोवंक अवकाश आसा. देखून भाव भयणीन देवाचें उतर आमी आयकता आनी चड आयकल्यावर आमी आनी चड परत जोडटा, प्रकाश जोडटा, उजवाड जोडटा, आमी भाग्यवंत जाता, नितळ जाता, आमी हर एका रितीन काळजान म्हणून कुडींत आत्म्यांत आमी निर्दोशी जाताना देव आमचे समोर हर एक घडी आसा म्हणलें आमकां भोगता आनी त्या वरवीं आमकां कितें उणें आसा म्हणलें समजोवचें ना. देखून भाव भयणी देवाचें उतर आयकून आनी चड आमी पवित्र जावया, आमची वायट चिंतना आमी सांडया, वायट भोगना आमी सोडया आनी वायट साल समकन आदारची सगळं सांडून बऱ्या जिविताक आमी मेट काडया. जेजून आमकां वाट दाखयल्या, तो जावन सत वाट आनी जिवीत, ताचे उतार कोण पळता तांकां सेन्स मेळटा म्हणून ताणें आमकां भरोसो दिला. देखून त्याच वाटेन चलोवंक देव आदार आमी जोडया. आमेन.